कोंकणी वादी आसपाक जाय का कोंकणी मोगी आसपाक जाय? हे पळय, वाद नासचे, संवाद आसचे. हांव म्हणटा तुम्ही जर पेडण्यान वतात आनी पेडण्यान उलयात पेडणेकारा भाशेन, मराठी कित्याक सांगता तांकां? हा, तूं साश्टीन वता तांच्या भाशेन सांगा. जेद्या वेळार तांचे भाशेन तूं सांगता, संवाद करता, वाद शेवट कशें आसता जाणा, मराठी तुका सांगता, जेद्या वेळार कोंकणी मराठीचो वाद सुरू जालो 1985-86 तेद्या वेळार पेडण्यान अशें दिसतालें की तांकां दिसतालें की म्हजी भाशा मराठी, कारण आमी मराठी कडेन लागीं आसा आनी आमचो भाशा मराठी. पूण एकूण सगळ्या विशयांतल्यान एक असो विशय आसा की म्हाका दिसलें की म्हजी भाशा मराठी न्ही. हांव जरी मराठी भजनां म्हणटा, हांव जरी मराठीन शिकता, हांव जरी मराठीन नाटकां करता, तरी म्हजी भास, जी म्हाजी भास, जी म्हाका गाळी हांवें गाळी घातल्या उपरांत दुसऱ्याक दुखता त्या भाशेन, ती म्हजी भास. हो म्हजो भाशेचो प्रयोग. हांव खूब जाणांक सांगता, जर हांव गाळ मारली आनी त्या गाळीचो जर तुका दुखलें जाल्यार ती म्हजी मातृभाशा. कारण हांवें तुका कितें तरी करपाचें, हर्ट करपाचो म्हजो प्रयोग जालो असो.